आम्ही असा दोंगोरी आमचे नावेली कॉन्स्टिट्युन्सीत दोंगोरी आयज पळय आता 24 ऑक्टोबर हांव सुमार 25 साकून आयिल्ले आनी घरा कडेन मातशें रिलॅक्स जातलें म्हणून आशिल्लें म्हाका फोन आयलो आमचो बाब हांगाचो दोंगरी रावता रॉय बाबान म्हाका फोन केलो आनी एकल्यान फोन केलो आनी म्हाका म्हणपालो प्रतिमा एक भुरग्याक किडनॅप केला दिसता भुरग्याक मिसींग गेल्ले आसा सो हांवें म्हणलें कोण कितें तूं म्हणलें हांगा म्हणपालो बिराडाक भाड्यान पण जन आंटीगेर म्हणपाली एक फॅमिली रावता तेंगे 3 भुरगीं आसा म्हणपाली 7 वर्साचो पळय वो तशेंच 5 वर्साचे आनी वो 3 वर्सांचो आनी ही आसा आवय आनी हो पळय हो बापूय आतां हे भुरगे खंय 3 वर्साचे आवय खंय चलो टॉयलेटीक गेलो म्हूण खंय उदक ताका हें करपाक गेली खंय उदक दिवपाक गेली आनी हांचो खंय कोण तरी शेजारी खंय कामाक वतालो तो उडपी हॉटेलांत काम करता खंय तो कामाक वता म्हूण वो ताका बरो करता वो खंय 3 वर्साचो भुरगो ताचे फाटल्यान धांवपाक लागलो तो बरो कितले मिटर 200-300 मिटर चलत गेलो धांवत तो त्या चल्यान कितें केलें खंय वो धांवता म्हणून आपूण धांवलो कामाचेर गेलो एक शिस्त आसता एक भुरगें धांवताले एक शिस्त आसता कोणाचेय भुरगें आसूं तें ह्युमॅनिटरी ग्राउंड्स ताका हाडून घरा पावपाक जातलें मागीर म्हाका फोन आयलो हांव धांवलें आयलें मागीर पुलिसांक आमी फोन मारलो 112 मारलो आयल्यार सगळे बोवाड सगळे सीसीटीव्हीचेर पळयल्यार आमकां दिश्टी पडलें की हो भुरगो फाटल्यान धांवता आनी मुखार ताचे आनी कोण धांवता वी वर सो स्कॅर्ड बिकॉज टुडेज डे यू ऑल नो इन दोंगुरी नॉट इवन 7 days चेन स्नॅचिंग केस जाल्ली आसा सकाळीं आयज भुरग्याक कोणें व्हेल्लें आनी ट्रेनीक घालून व्हेल्लें आनी भिकारी केल्लें बॉम्बे कोलकाता कितें जावपाचें आमी इतली भिली बट आय एम थँकफूल टू दीस फॅमिली गोम्स म्हणटा ती फॅमिली आसा आमची विल्सन बाब हे पळय हे मायगेलो चेडो हेगे देर विल्सनान कितें केलें ताका पयलें अरे कितें चल्लां काय राजू शॉपा कडेन धाकलो भुरगो भोंवता काय ना बायक्स येता रस्त्यार गाडी वता तो भिलो खंय आनी कोणाचेच काय आधार ना म्हूण ताका काडलो आनी एक घरांत हाडलो खंय ताका चिप्स दिले ताचें नांव विचारपाक गेले तें नांव सांगना कित्याक 3 वर्साचो भुरगो कितें सांगतलो भुरगो हा केद्दो एप्पल दिलो कांयच उलयना मायन खंय जाप काडली माय उलयली लास्टाक मागीर ताज्या हेज्या घोवान म्हाका आयलो आनी सांगलो प्रतिमा पुलिसां बरोबर आशिल्ले सीसीटीव्ही फुटेजाचे आमी ट्रॅक करपाक सोदतालीं की कोणाचो तरी भुरगो आमगेर आसा तूं येवन पळय होच भुरगो जाल्यार हांव आवयक घेवन बेगीन आयल्यार आमी ट्रेस केलें आनी आमी आयडेंटिफाय केलो आनी भुरगो आवयच्या हातींत आमी काडून दिलो आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा हाज्या देराक मागीर तुकाय देव बरें करूं तुगेले पुताक कित्याक एस्टी जावपाक जाय ते भुरग्याक समज तुमगेले चेड्यान सोडलो जाल्यार आयज आनी खंय पावता आसलो आनी कोण भिके लायता आसलो तेका लागून हेंकां हांवें सांगलां भुरगीं काडपा इजी म्हणून भुरगीं करपा इजी पूण भुरग्यांक चोवपाक भुरग्यांक वाडोवपाक डिफिकल्ट आसता भुरग्यांचे सारकें लक्ष दवराय हिंगा जायते चाइल्डलेस कपल आहाय देर आर सो मेनी पीपल हू आर नॉट ब्लेस्ड विथ चिल्ड्रन एंड यू ऑल हैव हियर 3 चिल्ड्रन भाड्याक दवरता तांकां तुका विचारलें तुम लोगों का वेरिफिकेशन क्या है इधर जॉन आंटी ने पुलिस ने क्या है सो हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रमिला बाई तूं कितें हांवूय देव बरें करून म्हणटा प्रतिमा मॅडमीक कित्याक तें बेगीन येवन सगळ्या थारार घातलें म्हणून आनी म्हाजो देर आसा तो देर खंय वाटेन असो घरा कडेन येतालो तो तेच्या फाटल्यानूय तो धांवता कोण तरी भुरगो धांवता अशें म्हणून त्या देरान म्हाज्या हाडून घरा कडेन दवरलो खंय घरा कडेन दवरलें ना म्हणून सगळ्या फामाद जाली हें जालें तें जालें मागीर प्रतिमा बायक कोणें फोन केलो हांवेनूय फोन केलो तेका आनी तेका आपोवन हाडलें हेंच जाल्यार भुरगें पळय म्हणून मागीर तेजी आवय येयली बापूय येयलो पुलीस येयले सगळे येयले तेच भुरगे म्हणून हें क्लियर जालें क्लियर जातना आतां तेजी आवयच्या हातीन घातला आनी कोणाच्या खंय कोणाच्या फाटल्यान आनी मातशें नावेली जंक्शनाचेर बी पावल्ले जाल्यार त्या भुरग्या हातीन मेळपा नासलेलें तरी बरें म्हाज्या देरान हांगा हाडून दवरून तेच्या आवयच्या हातीन घातले म्हणून हांव थँक्यू म्हणटा प्रतिमा बाई थँक्यू म्हणटा मेरा बाबू मिलने के लिए बहुत बहुत थैंक यू नहीं ऐसा नहीं है और इतले चढ़ करून हांव मडगांव पुलिस टाउनाक तो मिल गया बस इतना ही बहुत अभी संभाल के रखो म्हणजे इतलेच हे म्हणपाचें आसा की मडगांव टाउन पुलिसांक न्ही की एक फोनाचेर तुमी धांवून आयले आणि फ्रॉम 3 to 5 वी वर सर्चिंग लकीली आय थिंक इट इज अ ब्लेसिंग दॅट वी फाउंड दॅट बॉय आनी मातशें आनी एक वर जालें काडूक जाता आसलो आनी तो भुरगो समज विल्सनाक मेळना जाल्यार आनी कोणाच्या हातींत पडटा आसलो आनी भुरगो किडनॅप ना जावपाचो देव बरें करूं